Speaker, sir. I am raising a very pertinent calling attention. Fear and anxiety in the minds of the people of South Goa in general, and also the tourism stakeholders in the South as regards to the recent announcement by the national carrier Air India that it was shifting its international operations from Dabolim to Mopa Airport. It is learned that other international airlines flying in the Middle East are likely to follow suit. This move will significantly impact on the tourism industry in the South Goa and leave the people wondering whether it is a precursor to the eventual closure of Dabolim Airport. Action the government is going to take. You giving the reply, or shall I continue? Speakers, I am placing the reply. Okay. The Manohar International Airport at Mopa has been convinced and established after due feasibility study conducted through the expert agency with International Civil Aviation Organization regarding the sustainability of both the airport in the state of Goa. Hence, merely because one of the national carrier Air India has expressed its intention to shift its international operation from Dabolim Airport to Mopa, or for that matter, and by any other international airlines, may not have much impact on the tourism industry of South Goa. The attraction of the tourists to any region does not depend only on the parameters to being the vicinity of the airport. The overall development of the tourism infrastructure in the region determines its touristic potential. Since the entire Goa state is likely to become international tourist hub, there is a tremendous potential for the growth of tourists in the entire state, including the utility of both the airport in Goa. As there will always be a limit of expansion of even a Manohar International Airport. Hence, the significance of the Dabolim Airport cannot be undermined, and it shall always be very needful facility for the development of tourism in the Goa. Although the airport at Dabolim has a certain limitations, its significance for boosting the overall economic development of the state cannot be undermined as indicated below. Notice to Air Mission at Goa International Airport Dabolim restrict the total time available for operation, that is 8:30 AM to 12:30 AM IST and 2:30 PM to 3:30 PM IST. Capacity of Dabolim Airport is already saturated. Current airlines operation out of Goa International Airport, Qatar Airways, Air Arabia, Gulf Air, Oman Air, Air India Express and Airfloat, only the one moment of each airline operating. Existing connectivity from Pune to Konkan via NH66, its vice versa, will allow the passenger landing to Dabolim to make the connecting flight or return flight from the Mopa and vice versa. Goa will get a huge boost for tourism if the frequency of scheduled operation increase at either airports. Increasing non-aeronautical revenues at Dabolim, and there appears to be the important commercial market opportunities to increase spending per head ratio, especially for departure passenger, thereby improving the airport financial performance while satisfying an existing demand for the goods and services. The government is committed to ensure the community viability and sustainability of the Dabolim Airport along with that of the Manohar International Airport. Speaker sir, हाज्या व्यतिरिक्त हांव उलोवच्या पयलीं एकूच मुद्दा म्हणून मेन्शन करता, म्हणजे फाटल्याय कॅबिनेटान डिसिजन पास केल्ली आसा सेंट्रल गव्हर्मेंट कॅबिनेटान की दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो आमी केन्नाच पूर्ण नेवी कडेन दिवचे ना. थंयसली ऑपरेशन्स जी आसा ही कायमची मेंटेन उरतली. आतांय बी परत म्हणजे रिसेंटली माय मिनिस्टर कलीग माविन गुदिनो आनी ताणें हांवूय पर्सनली आमी डिफेन्स मिनिस्टराकूय सेपरेटली बरयतले की थंयसरली आमची प्रायवेट एअरलायन्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो सगळ्यो फॉर सिटीजन ऑफ गोवा फॉर द टुरिस्ट वो आमकां थंयसर येदें व्हडलें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केलां तें गोंयच्या टुरिजमा खातीर म्हत्वाचें आसा आनी तें मेंटेन तेजो टायमींग आनी हाज्याय फुडें आमकां तें मेंटेन उरपाक जाय. स्पेशली वील रायट टू द एविएशन मिनिस्टर वन्स अगेन
आनी खंयचीच फ्लायट एक्झिस्टींग फ्लायट जी आसा पळय न्हू ही शिफ्ट करूं नाका. आमी परत म्हणजे टुरिजम मिनिस्टर एंड मायसेल्फ हांव रिटन अ लेटर फॉर द एविएशन मिनिस्टर विथ द ओपन स्काय पॉलिसी. अंडर ओपन स्काय पॉलिसी न्यू इंटरनॅशनल फ्लायट्सची परमिशन मोपा इंटरनॅशनल मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर दिवच्यो. एक्झिस्टींग फ्लायट जी आसा पळय न्ही ह्यो शिफ्ट करपाक परमिशन दिवचें न्ही. सो दॅट वन्स अगेन हांव पर्सनली इंटरवीन करता आनी हांव खंयचीच फ्लायट जी आसा ही शिफ्ट करपा खातीर तांकां परमिशन दिवं नाका ही केस स्ट्रिक्टली सांगता. तांच्यांनी नवीन कतार आसतल्यो खंयच्यो ज्यो फ्लायट्स नवीन येवपाच्यो आहा त्यो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर येवनी. एक्झिस्टींग सगळ्यो फ्लायट्स ज्यो आसा थंय मेंटेन उरोवनी. एक फ्लायट शिफ्ट जाल्या ताजी म्हाकाय चत्राय आसा. सो दॅट ती दखल घेवन जाता तितके बेगीन हांव आसतलो मिस्टर माविन रोहन एक कंबायनली एविएशन मिनिस्टर एंड फॉर द डिफेन्स मिनिस्टर हांची मिटींग करून तांकां कन्विन्स करता. Dabolim airport pod issue aha to is highly debated in the assembly, and it is a very significant issue because that airport was centrally located. Akke Goya was supposed to be centrally located, and there has been lot of support cross and for a airport of Dabolim and Mopa. And आमी सदां Dabolim airportak सदां जगडटाले कित्याक it was an airport where आख्खेच जे आख्खी आज जावं सीफेरर्स जावं सगळे जावं भायर कुवेट जावं दुबय जावं सगळ्या इतलो लोक गोंयकार गेला. तुगे काणकोणचे जायत लोक गेला आनी तुगे काणकोण पासून जायत लोकांनी तेगे हें वाडयलें कितें तेंगेली तेंगे प्रॉस्पेरिटी जावं तेंगेली वाडयली इज बिकॉज दे वेंट देर एंड ऑल ऑफ देम लेफ्ट थ्रू दाबोली एअरपोर्ट. नाव आतां मेन इश्यू आतां कितें जाला ऑलरेडी वन एअरलायन चीफ मिनिस्टरान सांगिलां की एक एअरलायन ऑलरेडी जाला म्हूण आनी तो एअरपोर्ट तो म्हणल्यार फर्स्ट लंडन गेटवीक टू लंडन फर्स्ट फ्लायट मोपा एअरपोर्टाचेर वयता. तितूंत सगळे जे गोंयकार येताले गेटवीक टू गोवा फ्लायटीचेर जे येताले ते आज बसून पयलीं येताले थोडे फॉरेनर येताले पण आतां 95% गोंयकार जाला. आनी तो गोंयकार सदांची दाबोलीम एअरपोर्टाचेर देंवला. आतां फर्स्ट फ्लायट मोपा वयतलो. मोपा वयता आसतना आनी इश्यू आहाय. ओमान एअर ऑल्सो हेज अनाउन्स्ड. ओमान एअर अनाउन्स्ड फ्रॉम 3rd January सान ओमानान अनाउन्स केला. आतां एअर इंडिया हेज अनाउन्स्ड फ्रॉम January आय थिंक दे वॉन्ट टू गो देर. वेन एअर इंडिया जावं इंडियन एअरलायन्स हे मेन आमगेली इंडियन गव्हर्मेंटागेली फ्लायट जो थिंगा वचपा लागले दुसरे कितें कोतले. हेक लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटान जो तर हें घेतलां कितें रेजोल्युशन घेतलां जावं कॅबिनेटी पास केलां. इन स्पायट ऑफ दॅट मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज आय एम मेकिंग अ चार्ज दॅट मोपा ऑथॉरिटीज आर प्रेसिंग द नेवल ऑथॉरिटीज इन गोवा टू सी दॅट दे ask for that airport separately for naval base. Nowhere in the country defense कितें जाय जाल्यार लोकल्सां म्हण तें केन्ना मेळ्ळो ना. तें मागीर कितलें जावं 100 किलोमिटरांचे बिफोर 100 किलोमिटर देखून पयस आमगेलो आख्खो सी बर्ड आहा. आनी जेन्ना सी बर्ड जाल्लो तो सी बर्डाक एवरीबडी वॉज डिस्प्लेस्ड. देर वर सो मेनी पीपल हू वर डिस्प्लेस्ड. So much land, so many farmers, so many issues that were there that were being displaced. Now all these इतले लोक displaced जाला आसतना थिंग तूं seabird ते naval base कोत्ता आनी आतां GMR authorities तुगेले एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज तेक प्रेस कोत्ताय आनी तेक सांगूं लायताय की आपणा जाय म्हणटी फॉर डिफेन्स यूज. Now who is going to protect this? सगळे बरें आहा, कॅबिनेट बरें आहा, सगळे बरें आहा. How do we trust this part? Of who is going to be responsible for it? Jenna proudly amge government, successive governments, not only chief minister or government, previous governments also, everybody is ensuring. Even the previous government 2012 2007 asan 2000 that was the first time I came in the assembly. Even before that Dabolim airport en zaita ha and amge honorable minister Momin to sudan sangota Dabolim airport is. Yes, okay. How are we going to make sure that Chief Minister Sangila, I am going to write to them. But what about the reality? आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटान रेजोल्युशन घेयला आसतना पासून आतां शिफ्ट जाल्यो. एक तारखेर
अजून कितें जाय तुका म्हाका जाय 1% थिंगाची फ्लायट शिफ्ट जालो नाका सांगलें न्ही. 1% 1 मिनिट सांगलें तें जायना सांगून द्या न्ही तें कितको कोत्तलो तें रियलिटी कितको जाता तें जावपा जाय बिकॉज अल्टिमेटली आमी उलयले आनी थिंग जालें जाल्यार मागीर कितें करता तूं मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टरान कंप्लीट एश्युरन्स दिवपा जाय की दॅट ही वील नॉट अलाव अ सिंगल फ्लायट आतां ती गेटवीक जाली ती देखून बंद जावपा जाय आनी एअर इंडिया इंडियन एअरलायन्स ती फ्लायट नॉट सिंगल फ्लायट शूड मूव फ्रॉम हियर टू देर ओके that is a private airport speaker sir आणि एक सांगू सोदता that it is a private airport even the charges for the airport is more than Dabolim. Dabolim is a government run airport even that I am putting on record. Michael Lobo पयलो. Important issue Michael though Lobo speaker ना. sir कोणा उलयता उलय न्ही कित्याक it's a Michael very Lobo important big issue. Michael Lobo ना Michael Lobo ना. Alex Gira Speaker sir, I share in the anxiety expressed by my colleague and my namesake, Alesh Reginald Lawrence. Government after governments have assured that Dabolim Airport will not be closed down. But what do we see today? Air India has shifted the Gatwick flight. It is supposed to start, if I'm not mistaken, the first flight is on 25th of July. Air India has set the example. Yesterday I have read news which says seven other international airlines have decided to go to Mopa. I have only one question to this government. I agree the government directly does not have a control over the issue, but governments have assured us that Dabolim Airport will not close down. And therefore, I would like to know whether this assurance is just namesake or whether the government will take up this issue with Government of India and ensure that Dabolim Airport continues to enjoy all the flights it has as of today. Okay. Thank you, Speaker, sir. Carlos Pereira Honorable Speaker, म्हाका खबर आशिल्ली ती इंटरनॅशनल फ्लायट्स मोपा एअरपोर्टा वयतले म्हण देखून हांवें एक्चुअली क्वेश्चन पासून घायल्लो विचारपाक हें फरें फटी जाल्यार आनी आतां कळ्ळें तें जालें म्हण मुगे आन्सर नेक्स्ट वीक येवपा आसा म्हण आतां जालें कित्याक कस्टम्स ऑफिसराक आनी इमिग्रेशन ऑफिसरान सांगलोलें रेडी जावात फ्रॉम ऑगस्ट म्हण आतां जुलया स्टार्ट जातात पूण बी रेडी फ्रॉम ऑगस्ट वयतले आतां पळय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मे ऑल्सो लूक एट दीस एअरपोर्ट फ्लायट थिंग पॅसेंजर देवचना आनी कार्गो थिंग दाबोलीम पावचना दिस नॉट लायक अ टॅक्सी सर्वीस सो इफ यू फ्लायट लँड्स एट वन प्लेस दुसरी जाग्यार वचना ती सो दिस इज वन एप्रिहेन्शन वीच वील हॅपन द मोमेंट यू डायवर्ट देर ऑटोमॅटिकली दाबोलीम वील डाय इट्स नॅचरल डेथ शंकर बावनकर स्पीकर सर आयज आमच्या मुर्मगांव तालुक्यात जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा आनी आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्याचे जे मॅक्सिमम पॉप्युलेशन आसा आमचे ते मुर्मगांवचे जावं वास्कोचे जावं दाबोलीचे जावं कुट्टाळचे जावं हे सगळे जाण आमचे डिपेंडंट जे आसा ते आमचे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर डिपेंड आसा जे प्रमाणे आयज आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लेले आसा की आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच क्लोज डावन जावपा ना बरोबर आसा बट आयज खंय तरी आमकां सगळ्यांक भंय दिसपाक लागलेलो आसा जो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो येयला आनी जो GRMR कडेन आसा तो खंय तरी मिसचीफ करपाक लागलेलो आसा दाबोली एअरपोर्ट क्लोज डावन करपाक लागून आनी म्हाका हेजे भितर हांव फॅक्ट्स एंड फिगर्साचे भितर उलोवपाक सोदता स्पीकर सर कितें जे January 1st 2022 to 6 July 2022 हेजे जे फिगर्स पळयले जाल्यार NSOP म्हटल्यार नॉन शेड्यूल ऑपरेशन परमीट जे चार्टर्ड फ्लायट आसा ते 334 अरायवल असलेले दाबोलीम 2023 1st January to 6 July सेम फिगर्स गेल ते 2022चे आनी 2023चे जे सेम चार्टर्ड फ्लायट 2022 334 असलेले ते 154चेर पावला स्पीकर सर हो फॅक्ट्स एंड फिगर्स हांव तुमकां सांगता आयज जेन्ना ही चार्टर्ड फ्लायट सगळी दाबोलीम एअरपोर्टाचेर येताली 350 येताली आनी 150चेर पावली 200 फ्लायट्स कमी जाली टोटल फ्लायट जी 2022 1st January to 6 July पर्यंत येयला ती 14,246 येयला
दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आनी 2023 आनी 1 जानेवारी टू 6 जुलय 13,873 पावले. सो हो ड्रॉप जावपाक लागला स्पीकर सर. हो जो कन्सर्न सगळ्या आमदारांक आयज हांगा आसा जे स्पेशली साऊथ गोवाचे आसा आमकां तो कन्सर्न आसा की हो ड्रॉप जावपाक लागलेलो आसा. आनी जी इंटरनॅशनल फ्लायट्स आतां इंडिगो फ्लायट्स स्पीकर सर जी मॅक्सिमम ऑपरेट करताली 90% इंडिगो फ्लायट्स आसा ती मोपासून ऑपरेट करपाक लागलेली आसा. आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टासून करना. विस्तारा फ्लायट जी आसा ती ऑलमोस्ट मोपा एअरपोर्टासून हे करता ऑपरेट करता. हांगा सोडलेले आसा हांच्यानी आमचे दाबोलीम एअरपोर्ट. अशें जर जावपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हो आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टाचो जो सर्वायवल आसा तो खंय तरी धोक्याक आसा. तेज्या लागून मागता हावजा कडेन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजे भितर लक्ष घालून हे आमचो दाबोली एअरपोर्ट जो आसा तो दिगंबर कामत. I rise, participate in the discussion on the calling attention tabled by my colleague Sri Alex Lawrence. Speaker sir, हांव जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्लो 2007 तेन्ना म्हज्या मुखार पयलो प्रश्न आयलो की कॅबिनेटीन सेंटराच्या डिसिजन घेतली की जेन्ना दाबोलेचो एअरपोर्ट मोपाचो एअरपोर्ट चालू जातलो तेन्ना दाबोली एअरपोर्ट शॅल बी क्लोज्ड हें डिसिजन जाल्लें. आनी देर वॉज ए टोटल सावथाक सामकें कमोशन जाल्लें. Then I led a all-party delegation to the Prime Minister, Defence Minister and Civil Aviation Minister. After that meeting, they decided, Central Cabinet met and they decided that even after Mopa is completed, Dabolim shall continue to remain as the airport, civil airport. ताज्या फाटल्यान MOU सायन जालो तांचो Civil Aviation Ministerचो 12 एरो ब्रिजीस हांगा तयार करपाच्यो. तातूंतल्यो 8 जाल्ल्यो आसा. If you notice, 8 aero bridges have been completed. 4 are, I think, they will commence or they have commenced the work and they will complete another 4 bridges, which gives a clear indication that they want to continue with the Dabolim airport as per their commitment. आता नेव्हीचो रोल आसपाक शकता. एक म्हणजे एअर इंडिया थंय शिफ्ट जावप. There might be role of some civil aviation department because civil aviationच्या परमिटा शिवाय किंवा परमिशना शिवाय एअर इंडिया will not go there. दुसरी गजाल नेव्हीचे पयलीं पासून अपोज आशिल्लो रायट फ्रॉम बिगिनिंग इवन ड्युरींग आवर टायम. हें सांगतकीर सुद्दां नेवल ऑथॉरिटीज वेर ऑब्जेक्टींग फॉर वेरियस रिजन. इनफॅक्ट आमकां एक एडिशनल लँड जाय आशिल्लें 2.4 acres. आतां पळय तो पॅरलल टॅक्सी ट्रॅक केला. पॅरलल टॅक्सिंगा खातीर ते 2.4 acres दिवचे म्हणून डिसिजन जाल्लें. In spite of the decision that time, we had to wait for 2 years to get that land. Parallel, आता parallel जाल्ल्यान ते तुका येवपाक वचपाक बऱ्या पडटा दाबोली. ह्या सगळ्या परिस्थितींत फाल्यां समज जे एप्रिहेन्शन आसा की फाल्यां समज विचारलें ताणें नेवीन सांगलें आमकां हो एअरपोर्ट जायत म्हणून आनी सेंटरान समज काडलो आनी तांकां दिलो जाल्यार वॉट वील हॅपन टू द पीपल ऑफ साऊथ गोवा, वॉट वील हॅपन टू द कमिटमेंट गिवन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. This has to be taken up at the political level. अशें म्हजें चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा. कारण डिफेन्स मिनिस्ट्री, सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री आनी तुगेले प्रायम मिनिस्टर म्हणजे हांचे कडेन ते हें करूनच गरज पडले जाल्यार चीफ मिनिस्टर शूड लीड ऑल पार्टी डेलिगेशन सुद्दां व्हरपाक जाय. कारण दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ कमिटमेंट गिवन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. अंडर नो सर्कमस्टन्सीस म्हणजे आमी सामकेच ओगी रावले कमिटमेंट आसा म्हणून. ज्या पद्दतीन मुवमेंट चलता आतां ताणें सांगलें की ओमान एअरवेज आहा तेय थंय वतात जानेवारीच्यान आनी खंयचे तरी एअरलायन जानेवारीच्यान थंय वता. थंय गेले जाल्यार ताजे दुश्परिणाम कितें जातले हें आमच्या लक्षांत येवपाक जाय. आनी पयलीं म्हणजे सेंटरान कमिटमेंट दिवन लोकांक फटयले अशी एक मॅसेज भायर वतली. सो आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर इफ रिक्वायर्ड टू लीड ए ऑल पार्टी डेलिगेशन एंड सी एक्काय म्हणजे एडिशनल फ्लायट्स थंय आयल्यो कांय हरकत ना. दाबोलेच्या फ्लायट्स कमी जावपाक जायना. कारण जेन्ना हें टेंडर काडिल्लें एअरपोर्टाचें तेन्ना क्लियर इट वॉज मेड क्लियर टू देम जाल्यार दाबोलीम शाल कंटिन्यू जाल्यारच तुमी बीड करा म्हणून. तांणी बीड केलां ऑलरेडी थिंकींग दॅट दाबोलीम वील कंटिन्यू. हो विशय म्हाका दिसता लास्ट टायम जेन्ना आमचे मिनिस्टर आयिल्ले VK सिंगजी ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगिल्लें आसा की दोनूय एअरपोर्ट तशेंच उरतले म्हणून. पूण ज्यो घडणुको ह्या दिसांनी घडत आसा एक म्हणजे स्टार्ट जाल्लें नेवीन आमचेर रिस्ट्रिक्शन्स घालून डिफेन्सांनी आमचे रिस्ट्रिक्शन्स घालून थंय कन्स्ट्रक्शनाचे रिस्ट्रिक्शन्स बी घालून जेन्ना पळय ते स्टार्ट जालें ताच्या मागीर एक करून एअरपोर्टाचेर फ्लायट्स आमच्यो कमी जावपाक लागल्यो. पयलीं एअर इंडियान डिक्लेअर केलें मागीर गॅटविकाच्यो जाल्यो आतां ओमान जाल्यो आनी 7 एअरलायन्स थंय वचपाचें ओपनली डिक्लेअर करता. तेन्ना खंय तरी जेन्ना इतलें सगळें ओपनली जाता तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसता धुंवर बेश्टें जाना खंय तरी उज्या शिवाय धुंवर जायना. सो म्हाका दिसता खंय तरी हातूंत तथ्य आसा. आनी जे रिस्ट्रिक्शन्सा कडल्यान स्टार्ट जाल्ले म्हाका दिसता मोविन सर हांगा आसा आनी
पयर पसून हालींच ते डिफेन्स मिनिस्टराक मेळून आयल्या. म्हणजे वास्को पयलींच एक प्रॉब्लेम आसा, म्हणजे जे सामान्य लोकांनी थंय जागे घेतिल्ले आसा तांचेर रिस्ट्रिक्शनां घालून पयलींच एक टेन्शन आसा. तातूंत भितर हो सपोज एअरपोर्ट खंय तरी बंद जावपाचो पाळी येत, म्हाका दिसता मुरगांवांक मुरगांव तालुकाक हो सगळ्यात मोठो धक्को बसतलो तो बसतलो. पूण फूल सावथ गोवाक पसून टुरिजमाच्या बाबतींत नाल्यार खंयच्याय बाबतींत हें जातलें. आनी म्हाका दिसता जशें आज दिगंबर बाबान सांगलां की एक मेसेज रॉंग वतली की आमचे मिनिस्टरांनी आमकां जे एश्युरन्स दिलां की दोनूय एअरपोर्ट बंद जावपाना म्हणून आनी दोनूय तशेंच चालू उरतले म्हणून. आनी फाटीं पसून थोडे दीस पयलीं पसून आमी जेन्ना इन्क्वायरी करताले तेन्ना ट्युरिस्ट फ्लो पसून तितलोच आशिल्लो, जितलो मोपा आशिल्लो तितलोच हांगा आशिल्लो. पूण ह्या दिसांनी कितें हांव न्हू सगळेच मोपा वचपाक लागल्या म्हणून एकदां दिसता की मोपा खरोच कितें GMR प्रेशर घालता काय कितें सेंट्रल मिनिस्ट्रीचेर की सगळ्यो फ्लायट्स थंयच्यान हांगा डायवर्ट जावच्यो म्हणून. म्हाका दिसता सरकारान हाजेर बेगीन म्हणजे सिरियस इश्यू घेवचो. आनी हांव आमच्या ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की ताणें सेंटरा बरोबर टीम व्हरची. मोविन सर तांचे बरोबर म्हाका दिसता दुसऱ्या इश्यूआचेरूय इन टच आसा. सो एक डेलिगेशन व्हरून म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम जो आसा तो वन टायम सोल्युशन हाजेर येवपा जाय. नाल्यार दिसान दीस एक नाल्यार एक घडणुकी चालूच आसा. आनी सगळ्या मुरगांवच्या लोकांचेर आमी थंय मुरगांवचे आशिल्ल्या कारणान चड प्रेशर आमचेर येता कित्याक सगळे लोक येवन विचारत असतात. स्पीकर सर, हो इम्पॉर्टंट इशू ब्रीफ म्हणून पयलींच तुमी आमकां भिवो नाकात. हो इशू असो जाला की हातून सरकाराक खबर विषय ना, खूब म्हत्वाचो विशय हाजेर आमी बोवाळ केल्लो आहा पयलीं. कमी न्ही जो मोर आसा न्ही ताणें ताजेर वेवस्थीत ताणें एक्सप्लेन केल्लें आसा. ना एक्सप्लेन करूं हांव ताका नवे एंगलान. तुजी कंटेंट कितें आसा तो स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान आन्सर दितना ICAO चे रेफरन्स केल्लें आहा. ICAO रिपोर्ट पयलो म्हणटा की ड्युअल एअरपोर्ट जर जातले जाल्यार एक फ्लायट मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणटा आसूंक जाय म्हणून बिटवीन बोथ द एअरपोर्ट्स फॉर डिविजन ऑफ फ्लायट्स. हो कांय नाच आनी हो सरकाराकूय खबर ना. आनी म्हाका शॉक जाता की हे जे रुलींग पार्टी मेंबर आहा तांकां कांयच कोणाक खबर ना म्हणून. ते म्हणटात मंत्र्यान सांगिल्लें तशें उरतलें, तें तशें आहा पूण एक आपशींच मोडटलो. ICAO रिपोर्ट कितें म्हणटा, जो मुखेलमंत्र्यान रेफरन्स केला तो की 2 एअरपोर्ट फिजिबलूच ना म्हणून. हेंय म्हणटा हो रिपोर्ट स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता सरकार डेस्परेट आहा मोपा सक्सेसफूल करपाक, GMRचो धंदो वाडोवपाक. हांवें आयकलां सन बंद म्हणटे पसून मोपा जावपाचें आहा म्हणून विदीन द GMR कॉम्प्लेक्स. स्पीकर सर, हें हांवें आयकलां. मुखेलमंत्र्यान ताचेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें. सन बंद म्हणटे जें वेळेर जातालें तें आतां मोपा जातलें म्हणून आयकलां हांवें. आनी सगळें तुमचे सेटिंगां बिटिंगां सुरू जाल्या म्हणून. सेटिंग म्हणटे अनपार्लमेंटरी न्ही. तें हांव सांगता सेटिंग म्हळ्यार कितें तें. स्पीकर सर, सिटी सायड डिव्हलपमेंट म्हणून जो मोपान आशिल्लो तो सरकार डिव्हलप करपाक स्लो जाल्या. आतां मेरेन तशें मोपाय बी डिव्हलप जावंक जाय आशिल्लें, हॉटेलां येवंक जाय आशिल्लीं, कमर्शियल स्ट्रक्चर येवंक जाय आसलें, खूब कितें जावंक जाय आसलें. पूण बाब आलेश सिकरान सांगला ते भशेन फक्त एअरपोर्ट एअर इंडियाच न्ही, ओमान एअरूच न्ही, आनी 8 एअरलायन्स ना जावपाच्यो आहा म्हणून विल नॉट कम टू दाबोली एट ऑल. And this is not a issue about tourists. मुखेलमंत्र्यान आन्सर दिला टुरिस्ट म्हणून. दिस इज an issue of गोवन डायस्पोरा. आमचे लोक जे लंडनाक रावतात, जे सोडून गेल्या तुमी नोकऱ्यो दिवंक शकना म्हणून, ते येवंक सोदतात सावथ गोवान. ते सावथ गोंयचे लोक, ते नॉर्थ गोंयचे न्ही. तांकां मोपा म्हणल्यार महाराष्ट्र जाता. मोपा म्हणटा ते गोवा न्हीच अशें तांकां दिसता. इतले पयस आहा ते लागीं पडटा दोडा मार्गाक, ते सावथ गोवाक लागीं पडना. स्पीकर सर, हांव मोपाचेर विरुद्ध न्ही, पूण एकूच सांगूंक सोदतां की बेस्ट एअरपोर्ट्स इन द वर्ल्ड जे आहा तांकां प्रॉफीट मार्जीन 10% आसता. मॅक्झिमम प्रॉफीट एक्सेप्शनल एरियेंत 15 ते 20% जाता. हांगा कितें आहा, हांगा सरकार 30% GMR कडेन घेता बिफोर टॅक्स. अशें जर जालें जाल्यार GMR कॅनॉट कम्पीट विथ दाबोली एट ऑल. दॅट इज वाय गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू किल दाबोली. GMR जितो उरपा खातीर दाबोलीक मारूंक सोदता. स्पीकर सर, सो हो विशय फास्ट फॉरवर्ड करपाचो विशय न्ही, हाजेर मातसो आनी टायम दी. स्पीकर सर, दुसरे एअरपोर्ट इंडियेन जे आहा ते कितें करतात, कमिशन घेतात टोटल प्रॉफिटांतल्यान. केन्ना रेव्हेन्यू आफ्टर एक्सपेंडिचर एंड टॅक्स. हाजो अर्थ कितें जाता की एअरपोर्ट जर लॉसान गेलो जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटाक तातूंत कांय मेळना. आमचे कन्सेशनर एग्रीमेंटान कितें आहा, पर्संटेज शेअर इन कन्सेशनर एग्रीमेंटान कितें आहा, 4%. स्पीकर सर, हे सगळे मेसा खातीर म्हाका दिसता सरकार, आमचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू सॅक्रिफायस दाबोली. आनी हे कित्याक सॅक्रिफायस करूंक सोदता,
आज युजर फी म्हणटा ती दाबोलीक फक्त 500 रुपया आहा. दर दाबोलीन सॅक्रिफायस केले मोपा विल बी द हायेस्ट युजर फी इन द कंट्री. सगळ्यान मोपा म्हणटा वापरपाक अनअफोर्डेबल जातले आनी तातूंत बाब मोविन गुदीन जो ते म्हणटा टचान आहा सेंटरा कडेन ताणें आनी एक मोदी फार मारला. कितें फार की गोंयांत तिसरो एअरपोर्ट जावपाचो आहा म्हणून. स्पीकर सर, अरे दोनूच जावन आमकां नाका शेवट जाला, हो तिसऱ्याचें उलयता. सो हाजे वयल्यान म्हाका दिसता की हो सरकार घुसपला, हे हावस घुसपला आनी कोणा कडेन कांय सोल्युशन ना. आनी तुमी मातशें फास्ट करा म्हणूच नाका, कित्याक हो इश्यू फक्त ट्युरिस्टांचो न्ही, हो इश्यू गोंयकारांचो. गोंय जे सोडून गेल्यार गोंय नोकऱ्यो तुमी दिवंक शकना म्हणून तांचो इश्यू हो. आनी सरकाराक कंट्रोल हाजेर कांय ना म्हणून जो आलेश सिकर म्हणटा तें फट. डबल इंजीन कसलें तर तें सरकाराक फूल कंट्रोल आसपा जाय. आनी तुमी कित्याक केलें तें? साऊथ गोंयचे जे सगळे गेल्या तुमच्या खातीर तो दाबोली एअरपोर्ट बंद पडटा हें तकलेन दवरा. स्पीकर सर. स्पीकर सर, मुख्यमंत्रीन जो आन्सर दिला की फिजिबिलिटी स्टडी कंडक्टेड थ्रू एक्सपर्ट एजन्सीज. स्पीकर सर, एक स्पेसिफिक क्लियरिटी जाय. वेन वी से सच स्टडी इज डन, स्पीकर सर, हो जो दाबोली एअरपोर्ट फिजिबल उरतलो जाल्यार what has been done to make sure that the operators are convinced? Because the operator are the ones who are actually going to operate from two airports. दोन airports जो तरी operator इंडिगो जावं ओमान एराक दोन्ही एअरपोर्टा स्टाफ दवरूंक जाय, दोन्ही एअरपोर्टाचेर लँडिंग जावपाक जाय. जाल्यार एमकां कन्विन्स करपाक एमकां आमी कितें दिलां? What is the incentives we are giving them to come to Dabolim? And have we done this? इंगा तिंगा सेंट्रला सांगून सेंट्रल कितकोन कित करतलो? They should feel comfortable to maintain both. दोन्ही कोणी जो स्टाफ दवरूंक जावो, दोन्ही फ्युलिंग स्टेशन्स दवरपाक जाय, सगळे सेटअप दोन कोणी जर तर इंडिगोक दवरपाक जावो, हुंचे ऑपरेटराक दवरूंक जावो जाल्यार ते ऑपरेटराक दाबोली कंटिन्यू करपाक कितें पूण इन्सेंटीव आसपाक जावो. तेन्ना हे सरकारान म्हणपाक जाता की हो ऑपरेटर दोन्ही कडेन करतलो. सो स्पीकर सर, दिस इज द मेन आय थिंक क्रक्स ऑफ द इश्यू की ऑपरेटर is not going to operate from both the airports because of the cost. So he has to get an incentive to make sure and retain Daboli airport. So that the incentive मेळपाक जाय. स्पीकर सर, गोंया आमचे डिपेंड आहा टुरिजमाचेर. सगळे भाजयेकार, नुस्तेकार, हॉटेलकार, कसले हार्डवेअर शॉप, कसलेय शॉप इनडायरेक्टली सगळे टुरिजमाचेर डिपेंडेड आहा. आनी आमच्या ऑनरेबल CMान आमकां बऱ्यांतले बरें एश्युरन्स दिलेले आहा की दाबोली एअरपोर्ट आसा तसोच उरतलो, एक पासून फ्लायट तेजो उणो जावचो ना म्हणून. हें बऱ्यांतले बरें हें काम आमच्या ऑनरेबल CMान केल्लें आहा. मात त्याच प्रमाणे मोपा एअरपोर्टाची आमकां चड गरज. कित्याक मोपा एअरपोर्ट आतां ट्युरिजम वाडटा, जशें ट्युरिजम वाडटा तशें आमचें लोकी वाडत आहा. पयलीं आमचें पॉप्युलेशन आहलें उमकें, आतां कितलेच लाखांनी पॉप्युलेशन आमचें वाडलेलें आहा. ताका लागून मोपा एअरपोर्टीक गरजेचो, कित्याक खुबशे धंदे आमचे स्टार्ट जातले, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट स्टार्ट जातलो आनी आमच्या गोंयान खुबश्या लोकांक हो एअरपोर्ट बऱ्याक पडटलो. आनी हे दोन्ही एअरपोर्ट गोंयान आमकां गरजेचे आनी दोन्ही एअरपोर्ट आमकां सदांच उरचे. स्पीकर सर, जे आमगे इलेक्शन कॉलिंग अटेंशन करना रिगार्डिंग दाबोली एअरपोर्ट, म्हाका दिसता आतां एक मिनिस्टर म्हणून हांव एक बिल्डर म्हूण हांव सांगूं सोदता. आय एम अ हॉटेलियर ऑल्सो फॉर द लास्ट 16 years. आनी हांव जाणटे प्रमाणे जेन्ना भायले जे ट्युरिस्ट येताय, जे आमकां चार्टर्स आसताय, चडशे राशियन बीन चार्टर्स आसताय, दे प्रिफर कमिंग टू सावथ. आनी देर इज ऑलवेज अ परसेप्शन सेईंग दॅट तुका तरी बरो सुसेगाद तूं रावतलो वीथ फॅमिली जाल्यार तुवें सावथाक येवपा म्हूण. आनी तुका तरी पार्टी फॉर अ पार्टी एनिमल वचो तूं एन्जॉय करतलो, तूं नॉर्था वयता म्हूण. आनी आमगेले जे चडशे चार्टर्स राशियनचे जे येताय ते समटायम ते तरी नॉर्था तरी गेले त्या टॅक्सीन वयल्यान पांयलोय सकयल काय न्ही, कितें बिकॉज ऑफ दॅट क्रावड. आनी जाणटे प्रमाणे लास्ट इयर 2022-23 हें जे चार्टर सिजन जाला, वी हॅड ओनली 40% ऑफ चार्टर्स राशन्स कमिंग टू अ हॉटेल इन सावथ. एंड जेन्ना आमगेले जे मेन ऑपरेटर ते सीताचे बर्नर्स डायस आहा, केपर अमर दुमटकर, कॉन्कॉर्डाचो शेख, हे जे ऑपरेट करता एअर अजूर, एरोफ्लोट, रॉयल फ्लायट्स, हेमकां म्हाका दिसता हे पार्किंग चार्जीस आनी इतले हाय केले. बट दीस मायट बी वन ऑफ द रिजन टू मेक देम जे तेंगे पार्किंग चार्जीस चड घान मोपा शिफ्ट करपाक. आनीक हांव आयकलें त्या प्रमाणे नॉर्मली म्हगे हॉटेलांक आमगेल्या द क्रूज टू स्टे, बट आय हर्ड दॅट दीस इयर दे आर लुकींग फॉर हॉटेल्स टुवर्ड्स द नॉर्थ.
जे क्रुवान दवरपाचें. सो this is one indication that even this charter flights will shift to north and आमगे south जे charteraचे depend आसले hotels will be totally dead. So I want an assurance from the honorable chief minister सांगले ते प्रमाणे very important sir सांगले ते प्रमाणे at least the charters जे flight they should be kept in south. हे जे charters आहे ते तांकां साउथाकू दवरपाक they shouldn't be allowed to go to the north. Calling attention जे बाब अलेक्स लॉरेन्सन हाडला हें बहुत वेरी इम्पॉर्टंट महत्व इतल्याकूच म्हणटा हांव की दाबोलीम एअरपोर्ट आनी मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा हे दोनूय को एक्झिस्ट उरचे म्हणजे एस्टॅब्लिश जावन उरचे हे आमकां एक्स चीफ मिनिस्टर आनी एक्स डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें की एकूय फ्लायट थिंगासून शिफ्ट जावचें ना. पण the premier airlines of the government of India, that is Air India जो तर shift जाता जाल्यार हितून कळटा की everybody else will follow. हांव कितें म्हणटा हे तुमकां एफेक्ट जातले स्पीकर सर. काणकोण भाग जो आहा तो सारको त्या एंडाक आहा आनी आजुनी आमची कनेक्टिविटी हिंगासर गिरी टील पेंजीम जावंक ना. सारकें फूल ट्रॅफिक जॅम जाता आनी फुडले आनीक वेर्ना जाल्या उपरांत. सो बरो लांब जातलें. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दाबोलीम को एक्झिस्ट उरचो आनी थिंगासरली फ्लायटां जी इतली वर्सां चालू आहा ती थिंगासर उरची हें आमचें इंटेंशन आहा. जाय जाल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ऑल पार्टी डेलिगेशन बाब विजय सरदेसायान जे काल आमचे प्रायम मिनिस्टराक विश केला इनडायरेक्टली हिंगासून तेकाय व्हरचो. कित्याक काल तें हें जालां थिंगा डेलिगेशन ऑल पार्टी डेलिगेशन एनडीएचें तें जातलें थिंगासर. स्पीकर सर हांव कित्याक म्हणटा की एक उतर बाब विजय म्हणत थिंगा प्रायम मिनिस्टराक अलॉंग विथ सीएम की हो आमचे सगळे ही फ्लायटां हिंगा उरची. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो दाबोलीम आहा तो तुमी उतर दिल्ले प्रायम मिनिस्टरान उतर दिल्ले स्पीकर सर. तो बाब विजय सांगीत कितें आयज उलयला तो आनी म्हाका दिसता तुवेंनूय वचपाची गरज आसा सीएमा वांगडा. आतां इलेक्शनूय लागया तूं वच हे 100% गोंयाचे लोक तुका हें करतले थँक्यू म्हणटले. गोंयचे आख्खे साऊथ गोवाचे लोक थँक्यू म्हणटले. तूं वच दाखयता प्रायम हेच्या वांगडा सीएमा वांगडा. आमी येता आमी तुजे फाटल्यान आहा फॉर दीस गुड वर्क. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by Honorable MLA Regional, and I share the sentiments moved by all the members. Speaker sir, about a year back, I had expressed my views to the Honorable Chief Minister that Dabolim would be turned out to be a ghost airport म्हणून हे हांवें सांगलेलें तेका. And now, Speaker sir, कित्याक ghost airport जावपाक शकता? Because at that time I said that it was as per International Civil Aviation Organization that Vijay stated about ICAO. It was stated in the year in 1999 that two airports feasibility ना म्हणून. त्या वेळार there is a letter in the year 2000 written to the Chief Secretary, and that the closure of existing airport of Goa for civil operations or commissioning of new airport. आहा तो एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून फिजिबिलिटी ना. त्या वेळार जे बाब दिगंबर कामतान जे उल्लेख केलो 2010 एक लेटर जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो त्या वेळार एक लेटर दिल्ली की ऑपरेशन्स बंद करपा नाय म्हणून. Many times we use that the infrastructure at the airport, expanding infrastructure. We have expanded, we have spent 500 crores, 700 crores to increase this aero bridge capacity, and because of that, the central government will Dabolim bond jaupa na man. Today, Speaker sir, it is a very dangerous trend. Dangerous in the sense, if you look, Jay Sankalpan point kela, it is international flight. Technically, it shows that there are 940 from 1st Jan to July 2023. Whereas in 2022 it was 477. That is good for Dabolim. जे charter flight आहे ते बंद झाले. आज parking fee, landing fee, all these things, if they are increased and if there is a manipulation, and who is doing this manipulation? Speaker sir, it is the need of the hour की dual existence जावपाक जाय. सगळ्यांक खबर आहा. Yes. आणि जे मुखेलमंत्री कडेन आमी सगळे मागता की
It is not about north and south, but it is about the people of Goa. तुवें एक पत्र बरोवचें and get a reply from them that both these otherwise take a delegation. आतां 8 हिंगच्यान गेले मायकल लोबो बाब सांगता की विजय समज थिंग गेले जाल्यार जातलें काय म्हाका तरी दिसता विजय सायडीन येतलो म्हणून 8 जाण गेले ते गेले ते विसरले आनी पयर गेल्ले मरे सो रिक्वेस्ट बरें आरे डेलिगेशन घेवन ते आहाय एकठांय आहाय आमी येनाय तेशी गेले तांकां जालो धोका जाला स्पीकर सर जर हांव मागता की हे मुखेलमंत्रीन आमकां एक अश्युरन्स दिचें and head a delegation, let it be clear why this Air India is no longer a private entity. Who's going to run it? Runs by economics. So it is not feasible. How I had said last time, come as Vijay said, there has to be a flight management plan. A plan of dual existence at such close proximity. Nowhere in the country or some parts of the world has this happened. So how will you make it happen? You can take the credit for that, but how will you make it happen? That plan has to be brought out, and there has to be transparency with the Civil Aviation Ministry. Yes. My leader of the house, I already told him, because my name was mentioned by him and several speakers. I am the MLA from Dabolim constituency. आणि म्हाका दिसता हो विशय कितलेशे वर्सां सगळे मंत्र्यांकडे मांडावळ हांवूच करीत आसा कित्याक आमकां काळजी आसा हे सरकाराक काळजी आसा आमचे मान्य मुखेलमंत्र्याक काळजी आसा डाबोलीम मोपा बरोबर चलपा जाय उरपा जाय आनी कायमचो उरपा जाय आतां एकूच हिंगा कितें जाला एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसल्या आसतना सुद्दां आनी तें मिन्यूट जावन आमकां एवरी टायम आश्वासन मेळ्ळां आसतना ग्राउंड रियलिटी आमी पळयता तेन्ना ऑल ऑफ अ सडन थोड्यो फ्लायट चड करून एअर इंडिया म्हूण नाका हे उपरांत कटार एअरवे म्हूण नाका ओमान एअरवे म्हूण नाका जेन्ना प्रयत्न चल्लेली आसा ज्यो फ्लायट इंटरनॅशनल दाबोली वेवस्थीतपणे लँड जाताल्यो त्यो सडनली मोपा शिफ्ट जाता आतां जेन्ना मोपा एअरपोर्ट आयिल्लो इनॉग्रल फंक्शन म्हूण नाका मान्य सगळे सेंट्रल मिनिस्टर म्हूण नाका आमचे अधिकारी म्हूण नाका आमचे मुखेलमंत्री आनी बाकीचे आमी म्हूण नाका समज कितें आसलो मोपा एअरपोर्ट न्यू ट्रॅफिक फ्रॉम न्यू डेस्टिनेशन एक आमी विसरपा जायना गोवा इज द मोस्ट सॉर्ट आउट प्लेस द बेस्ट टुरिजम डेस्टिनेशन हें आसतना कित्याक कॅनिबलायजेशन जावपा जाय म्हणजे आहा तांकां खावप ज्यो फ्लायट ऑलरेडी थिंगा लँड जातात त्यो आतां मोपा डायवर्ट करप हें जावपा जायना देर इज एवरी पॉसिबिलिटी दॅट आनी हांवें म्हाका म्हायती मेळ्ळा तशें हे GMR पळय आसा इट इज अ प्रायवेट पार्टी इवन दो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गेट्स रेव्हेन्यू 37% रेव्हेन्यू आमचो तरी आसतना ते प्रेशर घालता आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळा ते प्रमाणे म्हाजे जायते मित्र आसा नेवीन सुद्दां ते म्हणटा आमकां नाका आमकां सिव्हिलियन एअरपोर्ट ऑपरेट जाल्लो जाय दाबोलीम उरलो जाय आनी हांव मुद्दम हे सभागृहान सांगपाक सोदतां Navy on the contrary has been very cooperative. They have increased the number of slots available for civilian aircraft to land. Nota promulgate जाला आसतना सुद्दां तेणी हें वाडयलां आनीकूय फ्लायट लँड जावपाक चान्सीस आहा आतां इतलें सगळें जालां आसतना आमी सडनली ह्यो फ्लायट मोपा वयता म्हणजे देर इज सम सिन्स्टर डिझायन of GMR people because it is a private entity to put pressure on Civil Aviation Ministry and the defense and ask Navy to say you want that airport for yourself. This is our work as the government, as civilian people, including my Honorable Chief Minister, which I got full confidence. He will lead, if necessary, all-party delegation. He will lead our government delegation. Garaj padlar, Manya Pradhan Mantri Madam, Manya Civil Aviation Minister Madam, Manya Defense Minister Madam, and once for all, this issue has to be laid to rest. We don't want to live in suspense, especially people of South Goa. Goa is half the size of a district, dusre state incho. But it is the best preferred destination. Highest number of events in the world take place in Goa. आमकां दोनी एअरपोर्टांची गरज आसा. कशें सांबाळपा जाय हांव मान्य सगळे आमदारांकूय सांगपाक सोदतां होच सरकार हें काम करून दितलो आनी हें काम डेफिनेटली आमचे मान्य मुखेलमंत्र्या थ्रू जातलें. लास्ट वयता आसतना मुद्दाम सांगपाक सोदतां ओरिजिनल प्लॅन आसलो 12 एरो ब्रिज करपाक 8च जाल्ले. आतां जें काम चलता ओल्ड टर्मिनल बिल्डींग आसले ते डाबोली जोरान काम चलता. म्हाका दिसता लेस देन 1 year आनी 4 एरो ब्रिज रेडी जातल्यो. बंद तरी करतले जाल्यार त्यो कित्याक बांदता.
This is a signal, but there are confusing signal. Suddenly flight थिंगा येताल्यो त्यो थिंगा वयता. आमचो सरकार पडोवन घेतलो, आमचो लीडर ऑफ द हाऊस आनी आमचो माननीय मुखेलमंत्री हे पडोवन घेतलो. आमकां खात्री आसा आनी दोन्ही एअरपोर्ट उरतले आनी उरपा सारखे आमी सगळे हे पॉइंटाचेर तरी एक जावया. नॉर्थ वर्सीस साऊथ, साऊथ वर्सीस नॉर्थ हो डिवायड आमी करया नाका. सगळे एक जावन दोन्ही एअरपोर्ट आमी सांबाळया. तुम्ही म्हणटले बाबू युरी सांगता हाऊ कॅन टू एअरपोर्ट सर्वाइव इन अ स्मॉल प्लेस विच इज एज बिग एज गोवा. मेलबर्न तीन एअरपोर्ट आहा. थिंगाय टुरिजम, इट इज लायक अ टुरिजम प्लेस दॅट मेलबर्न. 3 airports are functional. Why we can't support 2 airports and make both airport functional with enough traffic, with creating infrastructure for tourism? It can happen. And I am confident not only this 2 airport, and I am saying today that even the 3rd airport will be required in the future, because at Melbourne, even the 4th one is there, only where they teach flying, all private airlines land there. So you don't know how the future will grow. Future lies in air traffic. You please, there is an American study. Future maximum people will travel by air. So as against that background, I am fully confident that our leader, Dr. Pramod Sawant, will lead if necessary our government delegation, or if necessary all party delegation, and lay this issue at rest once for all. So काळजी करू नका, काय भिवपाची गरज ना. बाब मोविन गुलिनान म्हणला की मेलबर्नाक 3 एअरपोर्ट आहा. मेलबर्न इज कन्सिडर्ड द बेस्ट सिटी टू लिव इन द वर्ल्ड, मोस्ट वेल प्लॅन्ड सिटी, फॉलोड बाय वैंकूवर. So Goa is not Melbourne, first. दुसरें हे इंडिया, हे इंडियेक बेगमपेट म्हणतो हैदराबादाक एअरपोर्ट आशिल्लो, फूल इम्प्रुवमेंट घेतलो. नवो ग्रीनफिल्ड एअरपोर्ट जातकर धपक्याक बंद जालो. 22 मार्च 2008 बेगमपेट एअरपोर्ट बंद जालो. थंय अशीच भाशणां दिल्लीं. स्पीकर सर, हो इंडिया ही देश, आनी ह्या देशान जो 3रो एअरपोर्ट उलोवपाचें बी मोवीन उलयता पळय आतां, तो आतां ऑलरेडी बाबूश म्हणटा आपले थंय तालिगांव घालचो म्हणून, आनी कोण म्हणटा आदी घालचो. पूण आसा तातूंतलो एक एअरपोर्ट तो 100% मरता. स्पीकर सर, हांवें क्लेम केल्या की GMRाक प्रमोट करपाक सन बन हे खेपे GMRान जाता म्हणून भितर, ताजें मातशें सरकारान फुडें सांगचें. स्पीकर सर, दाबोली एअरपोर्ट आणि मोपा एअरपोर्ट ह्या दोनूय म्हणजे हाजेर म्हाका दिसता संभाशण उदरच्यान सुरू आसा. खंयसरूच हांगासर नॉर्थ आनी सावथ गोंय डिवायड जावन उपयोग ना. आमी सगळ्या जाणांनी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सपोर्ट केलो, इनॉग्रेट जालो, आनी थंयच्यान फ्लायट्स आमकां आत्तां जी चिंता आसा की दाबोलीम एअरपोर्टा वयल्यान एक फ्लायट म्हणजे एअरलायन्स जी आसा ही एक एअरलायन्स शिफ्ट जाली. पयल्यान पयली गोवा गव्हर्मेंटान सबसिडी आनी हेजो विचारताले. एविएशन फ्युएला वयलो वॅट आमी 18% वयल्यान 8%चेर हाडलो दोनूय एअरपोर्टाचेर. आय एम नॉट सेईंग वन, की जेणे करून ना 26 वयल्यान 18 जाल्लो, 18 वयल्यान 8 केलो. कित्याक केलो तर मॅक्झिमम आमचे इन फ्युचर की मॅक्झिमम फ्लायट्स हांगासर येवच्यो वेगवेगळ्याच्या खातीर, आनी बिंग गोवा स्ट्रेटेजिकली फ्रॉम द इंटरनॅशनल फ्लायट्स नवीन येवपा खातीरय आमचे डिस्टन्स वायज म्हणजे नॉर्थ पोल टू साऊथ पोल वायज इट इज एन गूड डेस्टिनेशन. ताज्या खातीर आमी आतां ओपन स्काय पॉलिसी हाज्या खातीर तुमी म्हणटात की लेटर ऑलरेडी बरयलां. Already I am in touch with the aviation minister, or tourism minister is continuously in touch with the aviation minister. So that आमकां आनी आमचें ठामपणी म्हणणें आसा की आमकां खंयसरूच म्हणजे बऱ्याच जाणांनी गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू किल द दाबोलीम एअरपोर्ट, कांयच आमच्या तकलेन तसो कांयच विचार ना. आमकांय दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो जायो, 100% सरकाराक जायो. आनी दाबोलीम एअरपोर्टाचेर हांव जस्ट म्हणजे सगळ्यांनी डेटा वाचून दाखयलो तरी 1 जानेवारी टू 6 जुलै 2022 दोनूय, आनी 1 जानेवारी टू 6 जुलै 23 डॉमेस्टीक फ्लायट्स 13,435, इंटरनॅशनल फ्लायट 477 आशिल्ली. बट A40 इंटरनॅशनल फ्लायट 940 आसा म्हणजे ह्या 6 म्हयन्याक. नो डावट एक एअरलायन शिफ्ट जाला, बट ड्रॉप जावंक ना म्हणटा तसो ड्रॉप जावंक ना. इंटरनॅशनल फ्लायट्सचो नंबर वाडला अरायवल्सचो, त्या खातीर म्हटलें टोटल फ्लायटा फक्त डॉमेस्टीक फ्लायट्स थोडीशी कमी जाल्या, बट इंटरनॅशनल फ्लायट्स वाडल्याच. तातूंत एकय दाबोलीची ना, सगळे नवे म्हणटाले. हा, सगळे नवे फ्लायट्स, डिफरंट डेस्टिनेशन. हय, 20 डेस्टिनेशन जी आसा पळय न्ही, 20 नवीन सिटी मोपा वयल्यान कनेक्ट जाला. 23 आतां 3 नवीन जाल्यो, 23 न्यू डेस्टिनेशन. व्हेरी गुड. हय, म्हणून म्हणजे तुमी जो सगळ्यांनी जसो आरोप केलो की सरकार बंद करू,
एक मिनिट स्पीकर सर जो मुखेलमंत्री सांगता सी आय सेड अबाउट इट इज अबाउट फिजिबिलिटी तेईस जे मोपाच्यान वयताय आतां तूं मोपाच्यान जर तूं दुबय वयता जाल्यार तूं जर तूं स्पेना वयता यू विल टेक अ फ्लायट दॅट इज फास्टस्ट कनेक्टिविटी फॉर यू दाबोलीम विल हॅव नो कनेक्टिविटी that is what I am saying that there will be no feasibility now. Last time as he is saying international flights have increased in Dabolim compared to Mopa. I agree. But you have to come with a plan from the Civil Aviation Ministry just by or give how this continuancy kitko utli ka म्हणून because jenna ami ada if you want to go from here to Spain it will take you 12 hours or 13 hours but from Dabolim if there are no flights it will take you 18 hours no one will want to go there so no airlines will operate from there that is what I am saying you have to come with a something like connectivity has to be there connectivity from A to B has to be the shortest time Indigo will not want to operate from Dabolim. They'll spare only 2-3 flights. If they are operating, they'll say Mopa, Bombay, Dubai, Mopa. That is how it is because in the airline industry. स्पीकर सर हाजेर वेगवेगळ्या जणांनी जे वेगवेगळे विषय मांडला पळय न्ही हाजेर हांव इन डिटेलांत न वता दोन गजाली प्रामुख्यान सांगता आमी परत एकदां म्हणजे एविएशन मिनिस्टराक हांव आमचो मिनिस्टर बाब माविन आनी टुरिजम मिनिस्टर आमचे तिगूय जाण एकदां पर्सनली मेळून ताका जो एक्चुअली रिक्वेस्टूय करपा आमी इन करस्पॉन्डन्स केलात बट स्पेशली इवन दो लागले जाल्यार PMाकूय बी मेळून हाजे स्पेशली रिक्वेस्ट करून आमकां खंयसरूच दाबोली एअरपोर्टा वयली परत एकदां फ्लायट शिफ्ट करपाची ना जरी म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सरकाराचो शेअर जरी आसलो आसत जाल्यार आमी कोणूच GMRाक प्रमोट करिना ओके दुसरी गोष्ट परत परत सनबर्नचो जो विशय काडलो पळय न्ही सनबर्न ते थंय करपाचें काय कितें हो आमचो विशय न्हू दॅट इज एन प्रायवेट एंटिटी कोण जर कोणाक इट इज सर इतलें प्रमोशन चल्लां हांव सांगूंक सोदता तें कितें एक एग्जाम्पल आमी चित्ताले सनबर्न म्हणजे वेळेचेर जाता म्हणून ह्या एअरपोर्टाचेर जावपाचें आहा म्हणून आयकलां स्पीकर सर थंयच्या आमदाराक विचार ते जी तारोळकाराक विचार थंयचे कोणा विचार ते सांगतले तुका आयकलेली खबर स्पीकर सर फोट म्हणून सांग स्पीकर सर इट इज एन प्रायवेट कोण तरी ऑर्गनायज करता फंक्शन आमी करिना सरकार करिना सरकार परमिशन सर म्हाका फाल्यां करूंक जाय फातोर्डा तूं म्हाका दिता तूं म्हाका कार्नवाल करून दिना कितें उलयता स्पीकर सर कार्नवालाचो डान्स बंद स्पीकर सर अजून तरी आमी कसलेच परमिशन दिवंक ना अजून आमी कसलेच परमिशन दिवंक ना दिवपाचो आहा विजया कडेन पयलीं येयलेलो खबर ना म्हाका परमिशन मागूंक स्पीकर सर दुसरें सिटी सायड डेव्हलपमेंट असली तो वेगळो विशय तितून हांव वचना बट एक दाबोलीम जशें माविनान सांगला मिनिस्टर क्रॉस टॉक स्पीकर सर दाबोलीचेर इतक्या मोठ्या प्रमाणात आता जितके इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी केला दुसरें नेवी पयलीं पेक्षा आतां चड कॉपरेट करपाक लागलेले आसा तांच्यांनी टायम स्पेन आनी हेच्या म्हणजे पयलीं तरी कॉपरेट करिनासले बट आतां एडिशनल टायम स्पेन एडिशनल प्रायवेट जर कोणाक फ्लायट तेय बी लँड करपाक टायम दिवपाक लागलेले आसा कन्सिडरींग देअर सपोर्ट म्हाका दिसता इन फ्युचर हांव पर्सनली लक्ष घालता आमचे जाय जाल्यार आमी मिनिस्टर डेलिगेशन पयलीं मेळटा आनी गरज लागली आसत जाल्यार बाब दिगंबर कामत बाकी सगळ्यांनी सांगला गरज लागली आसत जाल्यार ऑल पार्टी डेलिगेशन सुद्दां या बट दाबोली दवरपा खातीर सगळें कितें तें तूंय आसतलो भितर ऑल पार्टी डेलिगेशनाक डिफेन्स मिनिस्टराकूय आमी मेळटा बट हांव निश्चित सांगता गरज लागली आसत जाल्यार ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरपाक आमी कमी पडचे ना बट दाबोली सर्वायव करपा खातीर 100% सरकार जे आसा पुराय प्रयत्न करतले आनी दाबोली आसा तसोच म्हणजे ताच्या पेक्षा चडान आनीक जाय जाल्यार एखादी दुसरी फ्लायट्स नवीन सुरू जातली बट बंद करपाक आमी दिवचे ना